गरीब मनीस ह्या संवसारान आसा हाचो सरकाराक पडला विसर. पेड्ड्यार जाल्ल्या दाळी वयल्यान विजय सरदेसायान काडलो सरकाराचेर फोग. कुशिल्ल्या दाळीचो मुद्दो लागला गाजपाक. गोवा फॉरवर्डा फाटोफाट आतां काँग्रेसीनूय काडलो सरकाराचेर फोग. 250 टन दाळी उपरांत सुमार 10 मेट्रीक टन साकरूय जाली पेड्ड्यार. नागरी पुरवण खात्याची घाळपणां, 5 लाखां वयर लुकसाण. सरकारान मांडला शिक्षणाचो बाजार, शाळा दिवपाक सोदतात वेवसायिकांच्या हातांत, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आरोप. आनी कोरोना वेळार गेली नोकरी, प्रायोगीक तत्वार केल्लो ऑयस्टर अळम्यांचो प्रयोग जालो यशस्वी. अळम्यांचो धंदो करून कारमोणेचो तरणाटो जालो स्वयंपूर्ण.